Sarpanch, how it is going on for you all as far as ZP polls are concerned? You can see the mood of the people. They have come out and voted, and I am sure they are voting for a right candidate, which is Anjali Naik. And I am thankful for the response what they have shown in spite of the pandemic and in spite of having only 4 days of brush up for the candidate to go and meet the people. How important these ZP polls are for you all? ZP polls are always important, and elections are always important for us because we take it to the fore. And आमचे कोई वर्कर भायर सरलेले आसा, कोई it is on party lines. So ही पावटी मातशी एक दुसरी हें आसा, आमचो उत्सव दुसरो आहा. Plus the candidate also is known to the people, and they are expecting results from her, like the work what they are going to do, how she is going to perform, what benefits they are going to get. So I expect the government to give us a lot of funds to complete our pending projects which has been lying for some time. This is the first time your candidate or your group candidate is fighting on a BJP ticket. So effect कितें पडटलो party BJP म्हणून? Of course, effect will be should be plus, but we will come to know on the Monday, that is on the 14th. The results will clearly show that people have voted for our candidate. कितले lead पळयता तुमी? We are keeping our fingers crossed, but we are looking for a sizable lead. Okay. Mayor, though this is ZP elections and तुमकां CCP लागता, पण आमी तुमकांय पळयता हिंगा तुमी हेल्प करता पळय ते. ही आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव जो वोटर आसा पळय ती तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, जरी ती पंचायत एरिया आसा तरी आमची बाउंड्री आसा पळय ही आमची म्युन्सिपालिटी सारकी तेकून बाउंड्री. आनी आज तुमी पळयला आसतले कसो रिस्पॉन्स लोकांचो आसा. हो रिस्पॉन्स आसा हो जो बाबुशान हांगा जे ग्रासरूट लेवलाचेर काम केल्लें आसा, जे मॅडम जेनिफरान काम केल्लें आसा, आनी ती आमची कॅन्डिडेट आसा अंजली खातीर, हे लोक सगळे आज आपुणून भायर सरता. आमचे वर्कर, आमचे आतां आमच्या सरपंच नागवेल बाबान सांगला तशें सगळो जो रिस्पॉन्स आसा, सगळे वोटींग आसा ते आमकां लोकांचे हेज्या प्रमाणे दिसता की हे वोटींग आमकांच चडशें जातलें आनी सोमारा हेजो रिजल्ट आमकां कळटलो. कितलें इम्पॉर्टंट जाता जेन्ना तुमचे कडेन पंचायत, तुमचे कडेन म्युन्सिपालिटी, तुमचे कडेन मिनिस्टर आसा, MLA आसा, आनी तशेंच आतां ZP? पळय, म्युन्सिपालिटी, पंचायत ही बेश्टीच आमच्या हातीन येवना. हे जे बाबुशान हांगा काम केलां स्टार्टींग पासून, जे मॅडम जेनिफरान काम केलां, तेजो लोकांचो रिस्पॉन्स. पंचायतीक 26 सिटां निवडून हाडली. आज 15 वर्सां जालीं बाबुशाची म्युन्सिपालिटी, पणजी म्युन्सिपालिटी आतां बाबुशाच्या हातीन आसा. कित्या खातीर आसा? लोकांची कामां केल्या म्हणून. लोकांचो विश्वास लोकांचो हेचेर बाबुशाचेर आनी मॅडमीचेर आसा. म्हणून ही सगळे म्युन्सिपालिटी जावं पंचायत 20 वर्सां बाबुशाच्या हातीन आसा. सो तुमी जेन्ना आतां ZP इलेक्शन आनी थोड्या तेंपान म्युन्सिपालिटी आहा, हे कितली एडवांटेज जातली कित्याक तोच पॅनलाक तुमच्या पॅनल बाबुशाच्या पॅनलाक? पळय, ZP इलेक्शनाक डावट ना. गोंयाभर जे आमी पळय आमची सदांच फायट कशी जाताली, आमी आनी BJP अगेन्स्ट जाताली. ह्या खेपे सिनारियो सगळो चेंज जाला. आमचे हे BJPच्या पॅनलाक आसा तेन्ना हो आमकां एडवांटेज, खूब एडवांटेज आसा आमकां. आनी जी वेव जी आसा ती त्या प्रमाणे आख्ख्या गोंयांत दोनी नॉर्थ आनी सावथ दोनी BJPची हें जातलें. आनी हेजो इफेक्ट आमकां साहजिकूच जातलो म्युन्सिपालिटीक. जशें बाबुशान सांगलां 30च्या 30 सिटां आमी येतली म्हणून, हेजो तो इफेक्ट तुमकां दिसतलोच. ओके. अग्नाल बाब, आनी एक म्हणल्यार what do you have to say about your workers? Oh my God, you have to see the workers. I have to thank really from the bottom of my heart for the hard work they have been doing. And you see how they have come out. And it is not only here, it is in all the parts, in all the booths.